तुमकां सगळ्यांक येवकार नमस्कार. आयची प्रेस कॉन्फरन्स एक खूब म्हत्वाच्या मुद्द्याचेर आमी निर्णय घेतलो, कित्याक आज न्यूजान तुमी आयकलां आसतलें की विजाच्या दरान 4% वाड जातली म्हणून. पूण हाजी एक्चुली खरी कितली वाड जातली आनी विजाचें बील जें आसा, लायटीचें बील जें लोकांक येता, how that has become one avenue for the Bharatiya Janata Party government to loot the people of Goa, हे तुमच्या समोर आमी दवरूंक सोदतले. आतां बिजली, सडक, पाणी म्हळ्यार हे सगळे बेसीक नीड्स लोकांचे. खंयच्या सरकारान आपली बेसीक ड्युटी आसता हे बेसीक नीड्स दिवपाचे. हाजेर प्रॉफीट आनी लॉस पळोवप नासता. जे वीज आनी रस्ते आनी उदक जे आसता, that should be provided on a 24-hour basis and on an affordable basis. म्हणजे लायटीची बिलां, उदकाची बिलां अशी जावंक जायना की लोकांक परवडपाक शकना. आनी आमकां हें जातलें हाजो एक अंदाजो आशिल्लो. त्या खातीर तुमी जाणा, आम आदमी पक्षान हो इशू मोठ्या तरेन आतां कितलींशींच वर्सां जालीं. इनफॅक्ट 5 वर्सां पयलीं 2020 तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ह्या मुद्द्याचेर आमी आंदोलन केल्लें, वीज आंदोलन म्हणून. गोंयभर 350 सुमार गांवांनी वचून मिटिंग्यो घेतिल्ल्यो आनी लोकांक समजायल्लें की विजाची बिलां आतां फुडें वाडपाचीच रावतलीं आनी खरें म्हळ्यार वाडूंक जायना. वयल्यान गोंयकारांक एक परवडूंक जाय म्हणून, लायटीची बिलां परवडूंक जाय म्हणून एक मिनिमम, एक बेसीक अमावंट 200 ते 300 युनिट लायटीची फ्री मेळूंक जाय, असो आमचो डिमांड आशिल्लो. आनी ह्यो मिटिंग्यो जातकूच सगळ्या गोंयकारांक पटलें तें. गोंयकारूय डिस्कशन करपाक लागले आनी ही मागणी करपाक लागले की बाबा दिल्लीक मेळटा, पंजाबाक मेळटा, आमकां कित्याक मेळना काय म्हणून. आमकांय गोंयान एक फ्री इलेक्ट्रिसिटी, एक बेसीक एमावंट जाय म्हणून. आनी हो मुद्दो येदा व्हडल्या स्तराचेर पावलो की 2020 जो आमी आंदोलन सुरू केल्लो, 2021 पर्यंत सबंद गोंय बरोच न्ही, नॅशनल लेवलाचेर ही चर्चा सुरू जाली. आनी तुमी जाणा की पयलेचदा आमी देशान पळयलां, 2 राज्याच्या मिनिस्टरां भितर डिबेट जाली. पॉवर मिनिस्टर ऑफ गोवा मिस्टर निलेश काब्राल एंड पॉवर मिनिस्टर ऑफ दिल्ली एट द टायम मिस्टर सत्येंद्र जैन. आनी ह्या डिबेटीन सगळ्या गोंयकारांनी पळयलें, बाब काब्रालाक सत्येंद्र जैनजीन धुवन काडलो, आनी कांय शब्द वापरूंकूच शकना, धुवन काडलो. He proved that people of Goa can also be given free electricity and that people of Goa deserve free electricity. ताणें दाखोवन दिलें आपले आर्ग्युमेंट्सान आनी फॅक्ट्स दिवन की गोंयच्या लोकांक 200 युनिट फ्री इलेक्ट्रिसिटी मेळूंकूय शकता आनी मेळूंकूय जाय. आनी ही डिबेट जाली जुलय 2021. हो तुमकां हांव क्रोनॉलॉजी समजायता सारको. 2021 जुलयान ही डिबेट जाली आनी भारतीय जनता पार्टी ह्या डिबेटीन इतल्या वायट तरेन हरली की गोंय सरकाराची सामकी लज जाली नॅशनल लेवलाचेर. सो CMाचेर खूब प्रेशर आयलो की बाबा कितें तरी तूं एनावन्स कर म्हणून. तांचे कडेन फ्री इलेक्ट्रिसिटी दिवपाक तांची इंटेन्शनूच नाशिल्ली. म्हणून फुडल्या म्हयन्यान जेन्ना प्रेशर खुबूच वाडलो, 15 ऑगस्ट स्वातंत्र्य दिसाचेर व्हडलें कितें तरी एनावन्समेंट केल्ल्या सारकें की आमी तुमकां कितें तरी फुकट दिता म्हणून तांणी फ्री वॉटर स्कीम ही तांणी एनावन्स केली. आनी त्या वॉटर स्किमीची आतां दशा कितें जाल्या तुमी जाणा. स्कीम बंद जाली ती जालीच. आज रेट जे स्किमी पयलीं आशिल्ल्यो उदकाच्यो त्यो वाडयल्या आनी आतां उदकाचें बील चड जाल्लें आसा. आनी तितलेंच न्ही, स्कीम बंद करतना CMान कितें म्हटलें, सगळ्या गोंयकारांक चोर म्हटलें. गोंयकार खंय उदक चोरतात म्हणून आमकां स्कीम बंद करची पडली. म्हणजे दीस वॉज इन्सल्ट टू इंजरी. एका राज्याच्या मुखेलमंत्रीन आपल्याच प्रजेक म्हळें की बाबा हे चोर म्हणून. तर परत विजाचेर येवया, कित्याक आज जशें सांगलें तुमकां न्यूज आयिल्ली आसा की 4% विजाच्या दरान वाड जातली. सो आमी 2020 आज पर्यंत लोकांक सांगीत आयल्या की वीज जे आसा, लायटीचें बील जें आसा तें तुमचें वाडत रावतलें. आनी भारतीय जनता पार्टी खंय खंय तांचें सरकार आसा आमी पळयलां की
दे यूज दीज बेसीक नीड्स. म्हणजे विजा शिवाय लोक रावंक शकना, झक मारून विजाचें बील दिवचेंच पडटा. सो त्या लाचारीमुळे, त्या म्हणजे डेस्परेशनामुळे सरकार हे विजाचे दर वाडयत रावता आनी सामकें परवडना अशा लेवलाचेर हाडटा. आनी हें आमी गोंयच्या लोकांक समजावपाचो प्रयत्न केल्लो आनी गोंयच्या लोकांनी समजयल्लें बी. पूण लास्टाक इलेक्शनाक सगळे खरेदी विक्री करून परत 5 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचो सरकार घडलो हांगा. आनी आज आमी परत वीज दरेचो जो वाड आसा तो सोंसतात. आमी जी प्रेडिक्शन केल्लें की जशें जशें भारतीय जनता पार्टीचो सरकार उरलो जाल्यार तितलो लायटीचें बील जें आसा हो एक व्हडलो खर्च जातलो. म्हणजे आमकां दर म्हयन्याक आतां तें बजेट करचें पडटलें की बाबा ह्या म्हयन्याक लायटीचें बील आमचें कितलें येतलें, आमकां परवडटलें काय ना. पावतलें अशें आमी लोकांक सावध केल्लें की तुमी मुद्दम पळयात म्हणून, अशें जावपाचें आसा म्हणून. आनी त्या खातीर भारतीय जनता पार्टीक वोट करूं नाकात म्हणून. आनी हें खरें जाल्लें आसा आज. आनी हाचे 2 पुरावे तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. एक पुरावो तर म्हाका दिवपाची गरजूच ना, हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता. तुमी 3-4 वर्सां पयलींचे तुमची बिलां पळयात आनी कन्जम्पशन पळयात. कन्जम्पशन म्हळ्यार कितले तुमी युनिट्स कंज्यूम केल्या आनी ताचे कितले पयशे भरचे पडले. एक 3-4 वर्सांचे पयलीं पळयात आनी आज जे बील तुमकां येतात ते पळयात. कन्जम्पशन तुमचें मोर ऑर लेस सेम आसतलें, पूण बील कमीच कमी 50% वाडलें आसतलें. इट इज अ फॅक्ट. तुमी मुद्दम आपली बिलां पळोवन, हांव म्हज्या बिला वयल्यान तुमकां सांगता, तुमी सगळ्यांनी आपली बिलां ही एक स्टडी करची, एक एनालिसीस करची. म्हणजे ज्या लोकांक एक 3 वर्सां पयलीं 600-800 रुपया अशें बील येतालें, खूब कमी कन्जम्पशन, तांचें आज म्हाका दिसता कमीच कमी 1200 ते 1500 रुपया येता. ज्या लोकांचे 1000-1200 येताले 3 वर्सां पयलीं, तांचे आज 2,500 रुपया येता. दीस इज गॅरंटीड. हांव दोळे बंद करून तुमकां सांगूंक शकता. तुमी तुमचीच बिलाची एनालिसीस करा, तुमकां हें खरें दिसतलें. दुसरे पुरावो जो आसा, गव्हर्मेंटाचेच फिगर्स पळयात तुमी. फाटले 2-3 वर्साचे जे रेवेन्यू आसा गव्हर्मेंटाक फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, तातूंत भरपूर वाड जाल्ली आसा. एवरी इयर इट इज इन्क्रिजींग बाय अबावट 300 to 400 crores. हे 300-400 कोटी खंयच्यान येता? तुमची लायटीची बिलां वाडून हो सरकार पयसो तुमचे कडल्यान वसूल करतात. कन्जम्पशन वाडूंक ना तुमचें. तुमी आपली लायफस्टायल तशीच दवरल्या. कित्याक म्हारगाय इतली वाडल्या, बेरोजगारी इतली वाडल्या, लोकांक लायफस्टायल वाडोवपाक संदीच ना. कन्जम्पशन तितलेंच उरलां, पूण लायटीची बिलां वाडल्या. आनी हाज्या खातीर तुमी मुद्दम फाटले 2-3 वर्साचे बजेट फिगर्स पळयात. जे रेवेन्यू सरकाराक येता फ्रॉम सेल ऑफ पावर, भरपूर वाड जाल्ली आसा. एंड दीस इज क्लियर प्रूफ दॅट द भारतीय जनता पार्टी इज लुटींग द पीपल ऑफ गोवा थ्रू इलेक्ट्रिसिटी बिल्स. आतां आयचो जो न्यूज आयला तो 4% इन्क्रीज आसतलो इन रेट्स म्हणून. हो फक्त 4% न्ही. कोणाक जर दिसता बाबा आपले बील 1000 रुपया येता म्हयन्याक आनी आपले फक्त 40 रुपया वाडटले म्हणून 4%, जाल्यार इट इज नॉट ट्रू. कित्याक आतां तांणी जे टायम ऑफ डे टॅरीफ प्रपोजल हाडला तातूंत तुमी पळयल्यार जो पीक आवर आसा, म्हणजे 24 तासान, पयलीं 24 तास एकूच कशें बिलींग जातालें. एका दिसाक म्हणजे कितले तुमी युनिट्स कंज्यूम केले त्या प्रमाणे तुमकां बील येतालें त्या रेटीन. आतां 24 तासान तांणी 3 स्लॅब केल्या. सकाळचे 9 ते सांजचे 5 पर्यंत, सांजचे 5 ते रातचे 1 पर्यंत आनी रातचे 1 ते सकाळचे 9 पर्यंत. हे 3 स्लॅब केल्या. ह्या 3 स्लॅबांक वेगळे वेगळे रेट लायिल्ले आसा. आनी पीक आवर म्हणजे जे पीक कन्जम्पशन जे सगळेच लोक सगळ्यांक चड ह्या 24 तासान केन्ना वापरतात, ते सांजचे 5 ते रातचे 10, 11, 12 पर्यंत. आनी ह्या टायमार भारतीय जनता पार्टीन सरकारान प्रपोज केला की हाजेर ती रेट लागची ना, पूण 20% चड रेट लागतली. म्हणजे ज्या टायमाक तुमकां खरी गरज आसा लायटीची त्या वेळार चड लायटीचें बील भरचें पडटलें. हें कितें लॉजीक? दीस इज एक्झॅक्टली वॉट आय वॉज सेयींग. म्हणजे जी लाचारी आसा, जी हेल्पलेसनेस आसा, देर इज नो ऑप्शन न्ही. काळोख जातकच तुका लायट ऑन करचीच पडटा. भुरग्यांक शिकूंक जाय, घरा रांदपाक जाय. आनी
म्हळ्यार ज्या टायमार सगळ्यांक चड गरज आसता तेन्ना रेट 20% वाडप म्हळ्यार दिस इज कंप्लिटली लूट बाय द भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंट. तर हांव सांगूंक सोदता सगळ्या गोंयकारांक की जाका 1000 रुपयाचें बिल येता, जर ताका दिसलें की आयच्या न्यूजान जर फक्त 4% तांचें वाडटलें, हांव तुमकां सांगूंक सोदता तुमचें 1000 रुपयाचें बिल कमीत कमी 1200 ते 1300 रुपया जावपाचें आसा जस्ट दीस इयर. आनी हें जें आसा ही फक्त सुरवात. आगे आगे देखो होता है क्या. आतां थोड्या म्हयन्यांनी स्मार्ट मिटर लावपाचें आसा. ऑफकोर्स वन ऑफ द इंटेंशन इज टू एनेबल दीस टायम ऑफ डे टॅरिफ बिलींग. पूण ह्या स्मार्ट मिटरान ते आनी कितें करूंक शकता तें आमी सावध रावचें पडटलें. खूब कडेन प्रीपेड बिलींग सुरू केलां. प्रीपेड बिलींग म्हळ्यार तुमकां बील मागीर येना, तुमी पयलींच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक पयशे भरूंक जाय आनी त्या मिटराचेर तुमचो कितलो कन्जम्पशन जाता त्या प्रमाणे बॅलन्स कमी जायत रावतलो. आनी ज्या टायमार तुमचो बॅलन्स सोंपलो तुमची लायट बंद. म्हणजे तुमकां बिलां हाडून तुमकां वॉर्निंग दिवन की तुमचें मिटर डिस्कनेक्ट करतले, कोण तरी येतलो आनी थंय तुमचो वायर कट करतलो, ती करपाची गरजूच ना. हे स्मार्ट मिटरान लोकांचे सामकें छळ जावपाची आसा. म्हणजे चिंतात तुमी तुमचो आतां प्रीपेड कनेक्शन कोणाचो आसा, तुमचे बॅलन्स गेलो की काबार न्ही, तुमकां कॉल रिसीव करूंक मेळना, कॉल करूंक मेळना, तशीच जातली हालत. सो जशें सांगलें दीस इज जस्ट द बिगिनींग. हे टायम ऑफ डे टॅरिफ, ताज्या मागीर प्रीपेड बिलींग येतलें, ताज्या मागीर आनिकूय फुडें हांची लक्षणां जीं दिसता, दे मे प्रायवेटायज इलेक्ट्रिसिटी. बाकीच्या राज्यांनी तुमी पळयलां अडानी पावर इज प्रोवायडींग इलेक्ट्रिसिटी आनी थंय विचारपाची गरज ना. सामकें म्हळ्यार वेगळ्याच लेवलाचेर बिलां पाविल्लीं आसा आनी लोक थंय सामके त्रासान पडिल्ले आसा. कित्याक भारतीय जनता पार्टी जाणा तुमी जाता तितले प्रायवेटायज करपाचो प्रयत्न करता आनी आपल्या मित्रांक जाता तितले कॉन्ट्रॅक्ट दिवपाचो प्रयत्न करता. तुमी चिंतात गोंयकारांनो की फाल्यां जर अडानी पावरा कडल्यान तुमचें इलेक्ट्रिसिटी मेळपाक लागलें, गोंय सरकारान जें प्रायवेटायज करून सगळें अडानीच्या हातान दिलें, जाल्यार तो तुमचें बील कितें लायतलो तें मुद्दम चिंतात. ही खूब गरजेची आज हो मुद्दो आसा तुमी चिंतपाचो. आमी 5 वर्सां पयलीं सगळ्यांक आव्हान केल्लें, आमी सावध राव म्हणिल्लें आनी आज तुमकां कळटा की आम आदमी पक्षान जें म्हणिल्लें तें आज खरें जाल्लां. आनी आज जें आमी म्हणटा फुडल्या 3-4 वर्सांनी परत खरें जावपाची शक्यता आसा. सो जशें सांगलें बिजली, सडक, पाणी ह्या मुद्द्याचेर खंयच्याच सरकारान लूटमार करपाची न्ही. दीज आर बेसीक नीड्स. द गव्हर्मेंट शूड मेक शुअर दे आर प्रोवायडींग इट ऑन अ 24 hour बेसीस आनी इट शूड बी ऑन एन एफोर्डेबल बेसीस. तर दुसरो मुद्दो म्हळ्यार हे जे लायटीच्या रेटीन इन्क्रीज आसता दॅट इज डिसायडेड नॉट बाय गोवा गव्हर्मेंट एक्चुअली. ताच्या खातीर एक जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशन म्हणून येता. तांची आतां इतलीं वर्सां दर वर्सा तांचे एक स्टडी जाताली आनी एक पब्लीक हियरींग जातालें की ह्या वर्सा आमी इतले % गोंयच्या लोकांचे लायटीचें बील वाडोवंक सोदता, तुमचें कितें म्हणणें आसा, अशें एक पब्लीक हियरींग जातालें. ह्या वर्साच्या पब्लीक हियरिंगान अशें डिक्लेअर केलें की आतां दर वर्सा ही मिटिंग जावच्यो ना. फुडल्या 3 वर्सां खातीर ज्यो वाडपाची आसा दर ती ऑलरेडी प्री अप्रूव्ड जाल्ली आसा. सो म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचें इंटेंशन सामकें क्लियर आसा की तांकां ह्या माध्यमांच्यान, लायटीच्या बिलांच्या माध्यमांच्यान गोंयकारांक लुटपाची इंटेंशन आसा आनी ह्या लुटाच्या विरोधान आवाज सुद्दां उठोवपाक जो एक पब्लीक हियरींग ती एक संदी मेळटाली, ती सुद्दां संदी बंद करपाचो हो प्रयोग चालू आसा. सो आमी आम आदमी पक्ष ह्या लायटीच्या दराचो निशेध करता आनी परत एकदां गोंयकारांक आव्हान करतात की आज तुमची बिलां जितली येता ती फाटले 3-4 वर्सां कंपेर करात. कन्जम्पशन वाडूंक ना तरी तुमची बिलां कितली वाडल्या ते तुमी मुद्दम चॅक करात आनी हाज्या फुडलीं 2-3 वर्सां जी आसा ती आनिकूय त्रासदायक आसतली हें तुमकां आमी आव्हान करता परत. सो आमकां हीच 2 उतरां आज गोंयकारांक तुमच्या माध्यमान सांगपाची आशिल्ली. तुमचे कितें प्रश्न आसा जाल्यार मुद्दम करचे. अशें दिसना की गोंयकारांक फुकट येना, पूण एक्चुअली अफोर्डेबल जाय
ह्या हेजेर तुमी चड भर दिवचो, कारण आमी पयलें फाटलें इलेक्शन तुमचे फुकट इलेक्ट्रिसिटी हेजेर एक आशिल्लें, पूण तरी तुमकां तितलो रिस्पॉन्स मेळना तुमच्या पक्षाक. पूण एफोर्डेबल तें जावंक जाय म्हणून तुमचो भर आसचो पडटलो म्हणून ह्या फुडें. न्ही, डेफिनेटली आमचो फुकट म्हळ्यार कितें, आमी केन्नाच म्हणना की सगळीच फूल बील फुकट आसतलें म्हणून. वी हॅड ऑलवेज सेट दॅट 200 युनिट फ्री आसूंक जाय म्हणून. हातूंत कितें जाता, जे सामकेच गरीब आसता तांचें कन्जम्पशन खूब आसता, खूब कमी आसता, तांच्या घरा कितें एक लायट एक फॅन आसता फक्त, तांचे 200 युनिट सुद्दां कवर जायना, तांकां फुकट मेळटलें फूल बील. पूण एटलिस्ट 80% लोक जे आसा जांचे 200 ते 600 युनिट जाता, किंवा थोडे लोक जे आसा ते तांच्या घरा खूब 4-5 AC आसा आनी कितें आसा, तांचे 600 ते 1200 आसा, तांकां हो मातसो कमी जातलो. पूण वी नेवर सेट दॅट सगळ्यांक फ्री जातलें म्हणून. आनी जशें सांगलें तुमकां, डेफिनेटली आमच्या आंदोलनान लोक पटिल्ले की गोंयकाराकूय ही सुविधा मेळूंक जाय आशिल्ली म्हणून. आनी हें आमी दिल्लीक आनी पंजाबाक करून दाखयल्लें आसा. आज पंजाबाक आमचो सरकार आसा, थंय आमी 200 युनिट फ्री दितात. आनी हें पळोवन भारतीय जनता पार्टी सुद्दां ज्या ज्या राज्यांनी इलेक्शना खातीर वता थंय ते सुद्दां हें आश्वासन दितात की आमी 200 युनिट दितले. तुमी सगळे न्यूज काडून पळयात. इलेक्शन वेर भारतीय जनता पार्टी इज गोईंग देर प्रॉमिसींग 200 युनिट्स. ऑफकोर्स बाकीचे सांगचे सगळे आश्वासना भशेन ते सगळे जुमला आसता. कोणाकूच अजून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान 200 युनिट इलेक्ट्रिसिटी फ्री मेळूंक ना. पूण म्हाका दिसता गोंयकारांक डेफिनेटली हाजी गरज आसा, हो गोंयकाराचो हक्क आसा, आनी ह्या हक्का खातीर आमी सदांच लढत रावतले. सरकार परत सोलर पावर घेवची म्हणून एनकरेज करता. न्ही, सोलर पावर तुमी आतां सरकारान फाटल्या वर्सा एक स्कीम काडिल्ली विनामुल्य वीज म्हणून, ती 1 वर्स चल्ली. आतां म्हणटा ही स्कीम बंद करतले आनी आमी सेंट्रल स्किमीन इंटिग्रेट करतले. इंटिग्रेट म्हणजे कितें? गोंयकारांक तितलोच लाभ मेळटलो, कित्याक सरकाराक सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमीक एक लिमीट आसा. फाल्यां 6 म्हयन्यांनी म्हणटले की ना आमी इंटिग्रेट केली आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या लिमिटा प्रमाणूच मेळटले. परवा म्हणटले मागीर सेंट्रल गव्हर्मेंटान ही स्कीम बंद केली, इट वॉज फॉर लिमिटेड टायम. मागीर कितें ह्या सोलराचें? आनी सोलर खरें म्हळ्यार इट इज अ व्हेरी गूड ऑप्शन फॉर गोवन्स, पूण तुमी तो एफोर्डेबल करूंक जाय न्ही. आज जर तूं सोलर इन्स्टॉलेशन घालूंक सोदता, सबसिडी दिवन सुद्दां एक कमीच कमी 2-2.5 न्ही तर एवरेज घराण्यान म्हाका दिसता एक 5-6-7 लाखाचो खर्च येता. आनी सबसिडी दिवन म्हणटा आफ्टर गेटींग सबसिडी. दीस इज नॉट एफोर्डेबल फॉर मेनी पीपल. सो हें सोलराचेरूय जें आसा न्ही, हें फक्त खंय तरी सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां सांगता की हे तुमी एनावन्समेंट करात म्हणून, कित्याक तांकांय दाखोवचें पडटा सोलर पावर आनी सस्टेनेबल पावर इज वन ऑफ द सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल्स ऑफ युनायटेड नेशन्स. सो इंटरनॅशनल लेवलाक आपूण विश्वगुरू दाखोवपाक ते नंबर्स दाखयता की आमच्या देशान इतले आमी सोलर पावर इन्स्टॉलेशन केलां म्हणून. हाज्या खातीर थोडे नंबर्स दाखोवपाक हे फक्त हें करता. पूण तुमी फिगर्स पळयल्यार फाटल्या वर्सा फॉर सोलर सबसिडी अंडर स्टेट गव्हर्मेंट 2.5 कोटी कितले तरी तांणी सबसिडी दिल्ली आसा, आनी अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंट 4.5 कोटी. सो हार्डली 6 ते 7 कोटी सबसिडी दिल्ली आसा, पूण हजारांनी कोटी सरकाराक फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी पावर जनरेशनान म्हणजे पावर सेलांच्यान लोकांची लायटीची बिलां वाडून हजारांनी कोटी हे कमयतात. आनी जशें सांगलें एवरी इयर दे आर इन्क्रिजींग दॅट रेवेन्यू फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी बिल्स. पयलीं पारंपारीक बल्ब आसतना 100 एक बल्ब एका बल्ब प्रमाणे कितें बी जाता. आतां तो अख्खें घर सुद्दां एलईडी लायली 15 वोल्टाची, खूब कमी बील येता आतांचे. ना, म्हाका दिसना बील कमी येता. तुमी पळयल्यार जर कन्जम्पशन तें आसा कमी जालां जायत, पूण कितें आसता आय थिंक लोकांचे थोडे निड्सूय वाडल्या न्ही. आतां इंटरनेट आसा, सगळ्यांचे मोबायल फोनाचे यूज वाडिल्ले आसा. सो थोडे EVs आसता, थोड्यांचे EV आसा. सो म्हाका दिसता कन्जम्पशनूय लोकांचें थ्रू म्हणजे लायटीचे थोडे कमी जायत, पूण दॅट इज नॉट अ बीग प्रोपोर्शन ऑफ द युसेज. सो म्हाका दिसता डेफिनेटली कन्जम्पशन पीपल आर ट्रायंग टू कंट्रोल आनी त्या लेवलाचेर ते दवरूंक सोदता. पूण कन्जम्पशन वाडयना जाल्यार सुद्दां बील वाडत आसा. दीस इज अ फॅक्ट. हे तुमी स्वता तुमचे बील काडून पळयात. फाटले 2-3 वर्सां कन्जम्पशन पळयात आनी लायटीचें बील पळयात, आनी आयचें बील काडून कन्जम्पशन पळयात, लायटीचें बील पळयात. तुमकां कन्जम्पशन सिमिलर दिसतलें. लायटीच्या बिलान एटलीस्ट 50% इन्क्रीज दिसतली. थँक्यू.